नमस्कार। हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। खापरेश्वर महाराजाचे जो आमचे राखणदार म्हणटा तेजे हांवें देवूळ उद्ध्वस्त करून म्हाका जवळ जवळ म्हाका दिसता 2 दीस क्रॉस जाले आनी ती मुर्ती काडल्या खापरेश्वर महाराजाचेर एका कंटेनरान दवरलेली आसा। कितकें दुर्दैव, निशेध ह्या सरकारचो आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचोय। वायट दिसता कित्याक जाणा मरे, आयज ब्रह्मेशानंद स्वामी सारकेलो आमचो पिठाधीश जेका मोठ्या प्रमाणात आमचो गोंयचो बहुजन समाज मानता आनी तेजे उपदेशूय आसा, त्या स्वामीन आयज एक शब्द सुद्दां काडूंक ना। कित्याक गाय तेका ते एका मान्यता दिल्या गाय तेणी, जो स्वामी अख्ख्या जगभर भोंवता हिंदूचो धर्माचो प्रचार करता, त्या स्वामीन ह्या गोष्टी बद्दल उलोवप ना म्हणजे खूब मनाक वायट दिसलें। दुसरी गोश्ट, जी बायलां वडाची पुनव जेन्ना जाता पळय न्हू, तेन्ना घोवाक दीर्घ आयुश्य मेळोंक जाय म्हणून त्या वडाची पुजा करपाक ती येताली। ती कित्याक येताली? फक्त फेसबुकार फोटो घालपाक, व्हिडिओ घालपाक। आयज खंय ती गायब जाली? जी संघटना हिंदू धर्मा खातीर आमी लडटले, रस्त्यार देंवतले, हिंदू संघटना खंय गायब जाली? बरे बरे तत्वनिश्ठ हिंदू धर्माचे जे लिडर म्हणटाले ते हिंदू धर्माचे लिडर खंय गायब जाले? फक्त बहुजन समाजाक भडकोवपाचो, रस्त्यार उतरपाचो, राजकारणाक तेचो वापर करपाचो हो एकूच एजेंडा सरकारा कडेन आसा। हांव बहुजन समाजाच्या प्रत्येक महिलांक, दादल्यांक, भुरग्यांक, बायलांक आव्हान करता, हांकां बळी पडो नाका। आयज जें कृत्य पळय 2 दीस पयलीं कितें जालां कृत्य न्हू, तें प्रत्येक गांवांत जातलें, प्रत्येक वाड्यार जातलें, लक्षांत धरा। आयज सरकार कोणाचो आहा रे? हो तर सरकार आनी कोणाचो आसलो न्हू जाल्यार आयज ज्या पक्षाचो सरकार आसा त्या पक्षाचे कार्यकर्ते मरे आयज हायवे बंद करपाची आनी मुर्ती सोड एक थंयचो टायल सुद्दां काडून दिवपाचें नासलें। हेजो अर्थ हे सरकारी मान्यता प्राप्त आसा काय कोणाचें भविश्य कोणाक साल्वार करपाक, कोणाच्या प्लॉटान कोणाचो कॅझिनो येता हें सुद्दां सरकारान जाहीर करपाक जाय। हें चड दीस चलचें ना। तुमी मरे खरेंच लोकांक मुर्खान काडपाचो प्रयत्न